हाजे भाशेन ना तो पीसफूल पूण तुका हात लायलो कसो हो न्याय कसलो हांव ह्या हेजे कडेन मागता हो न्याय कसलो सांग म्हाका हात कित्याक लायलो आमी आवाज करूंक नासलो भितर सुटी हाडली त्या दिसा आमी आवाज केल्लो हांवें सुद्दां उलयल्ले मोबायलाचेर पळयताले तुमी हांवें उठून त्या दिसा उलयले पूण त्या सुटी आसा त्या दिसा हेका हात लायलो कित्याक तुमी बसलेले कडेन आमच्या भुरग्यांनी आवाज करूंक ना आतां बरें विजय बाबा आयज तुमी गिरीशाक सपोर्ट करपाक हांगासर आझाद मैदानार आयल्या कशा तरेन हें पळयता कारण एक तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आनी ताका मॅन हँडल केलो जो म्हाका दिसता आयज मेरेन अशा तरेचे तरी पुलिसांनी केन्नाच करूं नाशिल्लें एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिवाक ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिवाक मॅन हँडल केला सेशन हॅज बीन कॉल्ड विथ रेफरन्स टू दीस although it directly does not amount to a breach, but it indicates an intention to create a breach of privilege. ताका privilege आहा तो निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी ताका जर हे भशेन मॅन हँडल करूंक लागले जाल्यार गोंयांत खंयचोच मनीस खंयचोच नागरीक सेफ ना आनी हे पुलीस राज्य चल्ला अशें सिद्ध जाता हाजे खातीर म्हाका दिसता की सरकारान इमिजिएटली तो कोण तो PI जो आहा चोडनकर ताका सस्पेंड करपाक जाय दॅट इज नॉट द वे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव इज ट्रिटेड ऑर दे हॅव टू क्रिएट अ ग्राउंड टू इवन बॉडीली लिफ्ट हिम तातूंत पुलीस मॅन्युअलान मनशाक एक निवडून आयिल्ले लोकप्रतिनिधी हात लावचे पयलीं ताका कितें वॉर्न केलां कशें ताणें ताका लेटर दिलां की बाबा तूं थंय विकेट कर देर इज अ प्रोसिजर हॅज नॉट बीन फॉलोड and I've come here to in solidarity with a colleague who has been manhandled, indicating that there is a death of democracy in Goa. This is the main issue. पूण जेन्ना PI म्हणटा तेन्ना ताका ऑर्डर आयल्याच आसतली न्हू कोणाक ना ताचे बापायची ऑर्डर येवं ऑर्डर आयली इज नॉट अ इशू एक्शन कोण करता मॅन श्रिया म्हणटा तो कन्सेप्ट आहा हातूंत लॉन मॅन श्रिया इट इज द एक्शन एंड द इंटेंशन the action of lifting him and the intention of causing body harm both rest on the PI so there has to be action he has to be suspended immediately suspended pending an inquiry सीएमान इन्क्वायरी करता म्हटलं ते PI चे नाही इन्क्वायरी सस्पेंड कर पयलो न्ही सस्पेंड पयलो करपाक जाय तेणें ताका आज एक रात पासून वचूंक जाय नासली हे आज हांव सांगता ते लेट डिमांड हे आमी खरें काल उलोवंक जाय हांव काल आय वॉज आउट ऑफ स्टेशन हांव कोंकणान गेल्लो म्हणून हांव काल हांगा पावूंक शकूंक ना बट आय मीन सॉलिडॅरिटी वीथ अ कलीग हू हॅज बीन मॅनहँडल्ड अशें जर निवडून आयिल्ल्या लोकप्रतिनिधींक करपाक लागले जाल्यार ते एक डायरेक्ट मॅसेज गोंयकारांक दिवंक सोदतात की ताका आमी हें करूंक शकता जाल्यार तुमचें कोत खंय आहा ही मॅसेज पावपाक जायना आनीक लोकशाही जिती आसा हें दाखोवंक जाय ताजे खातीर हांव हांगा आयिल्लो एक अशें प्रश्न जाताले की तुमी खंय तरी दिश्टी पडना कितें चल्लां काय ना हांव दिश्टी हांवें तुका सांगलें त्या भशेन हांव काल आफ्टर ते आमचे तपोभुमीचे प्रोग्राम आसलो ताजे मागीर हांव कोंकणांत एक ओवरनायट गेलो सो दॅट कूड नॉट कम आय हॅव डिफरन्सीस विथ द आरजी बिकॉज वी हॅव यू नो अवर पास्ट बट दॅट डज नॉट कम इन द वे ऑफ दीस तें सेपरेट हें सेपरेट हांगा एक लोकप्रतिनिधीक असो हात जर घालो जाल्यार लोकशाहीचें मरण जाता हाजे पयलीं बाबूश मनसराताक मारिल्लो काँग्रेसीच्या टायमार आनी बाबूश मनसराताची सायड घेवपी एकलोच हांव आसलो याद आसतलें तुमकां मारून ताका खोंटांनी भितर उडयल्लो ताका तकलेक पसून बुराक जाल्लो विचार ताका आनी ताजे बरोबर कोण आशिल्लो तेन्ना काँग्रेसीचो हांव जनरल सेक्रेटरी आसलो आनी काँग्रेसीचो सरकार आसलो आनी तो काँग्रेसीचो एज्युकेशन मिनिस्टर आसलो आनी हांवें ताका सपोर्ट केल्लो दीस इज नॉट द वे वन शूड ट्रीट हें सालाजारशाही गोंयांत परती येवंक जायना कळ्ळें तुका न्ही विवा पोर्तुगाल म्हणल्यार इतलो आवाज जालो जाल्यार ही सालाजारशाही मरे ही लोकप्रतिनिधीक असो उखलून जर उडोवंक शकता कितें मॅसेज ही मॅसेज की तुमकां तुमचें कोंत आहा काय ताकाच हें जर करूंक शकता जाल्यार तुमचें आनी कोंत आहा काय म्हणटा फ्रीडम फायटराचो नातो तो
अनदर एस्पेक्ट. बट बेसिकली लोकप्रतिनिधीक आमी हें करूंक शकतात जाल्यार तुमचें कोत खंय आहा? हे सरकार मेसेज दिवंक सोदता. दिस इज एन ऑप्रेसिव्ह मेसेज. दिस इज एंटी डेमोक्रेटीक. आनी ताजे खातीर गोंयच्या लोकांनी उठूंक जाय. मुखेलमंत्र्यान ताजे होम डिपार्टमेंटाचो ऑफिसराक इमिजिएटली सस्पेंड करूंक जाय पेंडींग एन इन्क्वायरी. अशें जर MLAचे हात घालूंक लागले जाल्यार तेजेर कितें तरी लॉ आसपाक जाय सर ना? सगळ्या लोकांनी उठूंक जाय. लॉ आनी खंय उरलो? देर इज ब्रेक डावन ऑफ लॉ. दिस इज अ कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर इन गोवा. अरे आमदाराक जर आमदार एक लोकशाहीचे पद्दतीन प्रोटेस्ट करता, जर तो चुकता जाल्यार ताका सांगप कशें आसता, पुलीस मॅन्युअलान मेथड आसा ते करूंक जावंक जाय. द इश्यूज मे बी सेपरेट. विजय बाबा, आमी हालीं पळयता की पुलीस डिपार्टमेंटाचें अशें खूब कितें जालां. फाटीं एक तसोच ट्रान्सफर जालो PI. आमी पळयता अशें कित्याक म्हणून जाल्लें अशें दिसता तुमकां? कारण आमी पळयता पुलीस कितेंय चलता न्ही. आज गोंयांत पुलीस आहा खंय रे? पुलीस म्हणटा ते तांकां पर्सनल प्रोटेक्शन, ते लुटतात, ते जॉबाक नोकऱ्यो विकतात आनी तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक तांकांच चोरांक पुलीस आहा. पुलीस प्रोटेक्ट कोणाक करतात? चोरांक प्रोटेक्ट करतात. चोरयो जाता, कितल्यो चोरयो धरता पुलीस? सांग म्हाका तूं. कोण गोंयकार सेफ आहा? आज ते उलयतात बांगलादेशी आयल्या, हे आयले, ते आयल्या. हे व्हडलो देप्यालें घर चोरलें मरे. कितल्या जाणांक धरले? तो दुसरो कोण दोतोर धरलो, म्हापशांत चोरले, तारीख खंय जालें? वास्को जालें, खंय जालें? कोण पुलीस नाच. पुलीस म्हणटी वस्त ना खंय आहा? आनी पुलीस कोण वयल्यान जी मेसेज येता ती फॉलो करतात. ती फॉलो केल्यार तो पुलीस थंय उरता आनी ताका पोस्टींग मेळटा. ही प्रथा जाल्ली आहा आनी ही इस्टॅब्लीश जाल्ली आहा. आयज ते 39A अगेन्स्ट हांगासर जमले, सो त्या बाबतींत तुमी कितें पळय, उलयता? 39A चेर हांवें पयलीं खुबदां स्टँड घेतिल्लो आहा. हांव टावन प्लॅनिंग मिनिस्टरूय आशिल्लो. 39A हे मॅटर आतां कोर्टान गेल्ले आनी 39A चेर ऑलरेडी सिमिलर सेक्शन 17(2) चेर स्टे आहा. सो म्हाका दिसता 39A विल बी डिसायडेड बाय द कोर्ट्स व्हेरी सून. फर्स्ट. सेकंड, म्हजो सदांच स्टँड आहा की देर शूड बी अ रिजनल प्लॅन. विदाउट अ रिजनल प्लॅन केस टू केस चेंजीस. तूं म्हणटा तुवें तेन्ना 16 बी केल्ली, हांवें म्हाका करची पडटाली कित्याक हॉरायझन पिरियड आशिल्लो. 2017 4 वर्सां उरिल्लीं 21 जावपाक. सो दॅट horizon period of the regional plan 2021 was there for 4 years. So 4 years I couldn't be sitting doing nothing. So therefore that was brought, and in any case we had just done 32 cases. Those 32 cases have been rescinded. So where is the issue? So the need is to have a regional plan. Without a regional plan, this type of case to case changes will keep happening. Piecemeal changes jenna jata त्यांना planned development जायना. This is a held option. In planning, this is the thumb rule. की piecemeal changes करप म्हणल्यार प्लॅन डेव्हलप करप, प्लॅन डेव्हलपमेंट करप ना. आनी प्लॅन डेव्हलपमेंट गोंयांत विकास म्हणून जो कितें मुख्यमंत्री म्हणटा, विकसीत गोंय बी म्हणटा, विकसीत जातलें जाल्यार तुवें प्लॅन डेव्हलपमेंट आसपाक जाय. ताजे खातीर रिजनल प्लॅन करचोच पडटा. विजय बाब, तुमकां टेक्निकली सगळें खबर आसा. सो जेन्ना आमी 39A म्हणटा, जरी तो कोर्टान आसलो तरी कोर्टा भायर जर कॅबिनेट डिसिजन घेवन कितें जावंक शकता काय? ते कॅबिनेटाचें ना, हांव कॅबिनेटान ना. पूण जाता कॅबिनेट कितें करतले तें म्हज्यान सांगूंक जायना. सेम कॅबिनेटान 39A हाडिल्ले न्ही. सेम कॅबिनेटान कित्याक 39A हाडिल्ले तें कोणाक सांगूंक ना. आमी जेन्ना एसेंब्लीन थंय बॉब मारली की तुमी जी सेक्शनां हाडटात विच आर ओन्ली न्यू वायन इन ओल्ड, न्यू बॉटल ओल्ड वायन, ते तुमी करूंक सोदतात, तेन्ना उत्तर ताका आशिल्लें 72 म्हळ्यार कितें सेम, 39A म्हळ्यार कितें सेम, IPPन चेंजीस जाता कितें सेम. सबज्युडिस मॅटर आहा तेन्ना तेंच्यांनी करूंक जाता तें कितें कन्वर्जन करूंक तुमी जाता. कॅबिनेटान सबज्युडिसान आसतना पळय ODP आरपोरा पार्ला ODP आसतना मॅटर हेड गॉन टू द कोर्ट. थंय ते एक कंडिशन घालतात की सब्जेक्ट टू द आउटकम ऑफ द कोर्ट. सो दॅट इज अ प्रॅक्टीस फॉलोड बिकॉज ऑफ डायरेक्शन्स ऑफ द कोर्ट. सो दे कॅन डू दॅट. Okay. So if the cabinet want now to put it If on the the cabinet own wants, but I don't know what the cabinet wants. I am not the right man to decide. I can only demand that the cabinet should make a regional plan. But I am not in the cabinet to say if the cabinet wants. How do you know that the cabinet wants? And if the cabinet wants, why is the cabinet not doing it? Why are they bringing people on the road? So रिजनल प्लॅन तुम्ही ऑपोजिशन म्हणून डिमांड करतले आता. हांव सदांच करीत आहा मरे. ऑपोजिशन म्हणून करतले पण आमी उलयलेले आहा मरे.
हातून नविदाद काय ना, हातून हे कालचे दुयेंस चालू आहा. नविदाद कितें आहा तातूंत? नविदाद काय ना. कलीग म्हणून विरेशाक कितें तुमचें सजेशन आसलें? आमी पळयता की ताणें हंगर स्ट्रायकाक बसला तो, ताजो डिमांड स्वता तागेल्या जिवाक त्रास जाता हांगा, तर तुमचो कलीग थंय म्हाका दिसता विरेशान कितले सेन्सिटीव हो सरकार आसा तें तकलेन भान दवरून आपले सावदीचे विचार करूंक जाय. कित्याक आतां ताका मॅन हँडल केला इज अ रॉंग थिंग. ही हॅज मेड अ दीस दॅट फास्ट आपूण फास्ट करतो. फास्ट करपाकूय इम्प्लिकेशन्स आहा. मनीस तो, देव न्ही तो. आनी हे जे मनशांनी कायदो केले हे मनीस न्ही, हे देंवचार रे. हांकां मनीसपण आहा? मनीसपण आसा अशें दिसता तुका? अरे ते गांवांनी ते गोवा के शहर में हम आये म्हणटात पळय तशें करतात म्हणटा ते गांवाची शहरां करपाक लागले. मागीर ओके. हा गांवाची शहरां करूंक लागल्या न्ही ते. सो माय पॉयंट इज व्हेरी क्लियर दॅट टेक्निकली स्पिकींग दीस मॅटर बींग सब ज्युडिस ते कंडिशनल ते करतात तातूंत चूक ना. कळ्ळें तुका? चूक ना म्हणल्यार तांणी कंडिशन घालतात बेस्ड ऑन द आउटकम ऑफ द केस म्हणून. तुम्ही कन्विन्स करूंक सोदलेले एका एमएलए की ताणें हांगा स्ट्रायक कॉल ऑफ करता म्हणून? ना म्हाका आमच्या विरेशाक म्हजी तरी एडवायज आहा की हो सरकार इनसेन्सिटीव सरकार. हो पळयतलो तुजो प्रेशर कितलो मेरेन वता तो. टेस्टिंग करचें तुजे प्रेशराचेर. ओ तुमकां तुमचे असले लोक जे मुखेलमंत्र्याक बी मातशे लागीं बी आसूंक शकता, जेंचो तुमचो संपर्क चड आहा, तुमकां खंयच्यान तरी मेसेज आहा की 39A कॅबिनेट डिसिजन घेवन रोल बॅक करचें. हें जर तुमकां खबर आहा जाल्यार ते करपाक फायदो आहा. म्हाका जाल्यार दिसता कित्याक इतले वर्सां आमी आतां बोवाळ मारीत आहा, कोर्टान मॅटर आहा, कांय जावंक ना. आतां जर तुमकां एक प्रायर नोटीस आहा की हें जावपाचें आहा म्हणून, जाल्यार तुमी करून ते फायदो आहा. ना जाल्यार कोणाक सपनां पडपाचीं? सांग मरे म्हाका. तुमकां सांगलां आसतलें सीएमान बी हें करा आनी मागीर तें करता म्हणून आपूण. अशें बी आहा जाल्यार ओके आहा. तें आमकां आय हॅव नो नॉलेज एंड आय हॅव नो कनेक्शन टू द हायर अप्स. थँक्यू. ओके. अमित, आज तुमी विरेश बोरकाराक सपोर्ट करपाक आयिल्ले आसा. जो आमी पयलो फाटल्या तेंपार की कशा तरेन एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिवाक मॅन हँडल जालो, ताजे खातीर जो तेंचो मेन मागणी आहा 39A ह्यो सगळ्यो गजाली कशा तरेन पळयता तुमी? आम्ही पहिले की एक एक्टिविस्ट बाब रामा काणकोणकर हाका दिन दहाडे रोळून मारलो. काल आमी पहिले एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हाका पुलीस उबारून रोळून वयल्यान सकयल हाडून मारता. आमी हाचो निशेध करता. वी कंडेम द एक्ट ऑफ द पुलीस. आणि म्हाका दिसता हें सरकार इनसेन्सिटीव सरकार, लॉलेसनेस ही वाडलेली आसा राज्यात. आमी हांगा विरेश बोरकाराक सॉलिडेरिटी दिवपाक आयल्या, कित्याक एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक जर तर अशा पद्दतीन हे सरकार जर तर वागणूक करता जाल्यार एक सामान्य गोंयकाराक सरकार कशें ट्रीट करतले म्हाका दिसता हाजे वयल्यान हें कळून येता. आय थिंक रिगार्डींग 39A एन ऑल काँग्रेस पार्टी हेज टेकन अ स्टँड. आणि हेच सरकार होच मनोहर पर्रीकरान सांगिल्लें मरे 2012च्या मॅनिफेस्टोन की सरकार येतकीर की 100 दिसांनी रिजनल प्लॅन करता म्हणून. आज 14 वर्सां जालीं अजूनही हांचे कडेन रिजनल प्लॅन जायना. सो आय फेल टू अंडरस्टँड की हे सरकार कित्याक अमेंडमेंट हाडून पिसमील विकपाक सोदता. म्हाका दिसता आज पुराय गोंयच्या जनतेक, गोंयच्या लोकांक हे जागे जमनी विकिल्ल्यो नाका. आनी आय थिंक हे सरकार किंवा मंत्री हे फक्त जागे विकून खावपाचो हो एक प्रयत्न चलता. आमी पळयता की आयज हो फक्त सांतांद्रे पुरतो प्रोटेस्ट उरना, तो गोंयभर ते व्हरपाचो तांचो प्रयत्न आसा. सो तेन्ना तुमकां म्हाका दिसता हो फक्त सांतांद्रे स्पेसिफीक एक मनशाक टार्गेट करपाक हो आसपाक जायना. म्हाका दिसता 39A अंडर कितलेशे भायले रेड्डी शेड्डी सगळे आयले मरे, तांचेर अजून दाड घालपाक जाय. आनी म्हाका दिसता इट इज नॉट मर्यादीत ओन्ली सांतांद्रे. म्हाका दिसता पुराय गोंयभर जे हे भायले लोक येवन हांगा स्पेशली NDZ, मॅनग्रुव्ज, फॉरेस्ट कवर, नॅचरल कवर जे कन्वर्ट करता पळय न्ही, आय थिंक दॅट हॅज टू बी क्रॅक डावन.
तुमकां सांगना आमी करया काल घेता म्हणून फाटल्यान आं हाजे भशेन युनिटी तशें बी सांगा खबर आसतलें म्हणजे राज्य आमचे आदिवासींचे कष्ट करून खाणाऱ्यांचे ते सायडीन खाली ट्रायपॉड आहे ना सत्ता पैसे भावनाची नका ठेवू जिंकू किंवा मरू TCPच्या शत्रू संगे युद्ध आमचे सुरू जिंकू किंवा मरू जिंकू किंवा मरू आवाज येईना उजो नमस्कार. जय देवी सातेरी. जय श्री गणेश. जय महालक्ष्मी देवी. आयज हांगा जमलेल्या सगळ्या माझ्या पाळगांवच्या बायल्यांक, भुरग्यांक, जाणट्यांक, तरणाट्यांक तशेंच हांगा जमलेल्या सगळ्या गोंयकारांक हांव मुद्दम उल्लेख करता. आमच्या चिमला गांवच्या लोकांक तशेंच करमळकारांक तशेंच सावथाच्या लोकांक, नॉर्थाच्या लोकांक, जितले जितले लोक हांगा आयज आझाद मैदानाचेर, आझाद मैदान ही एक अशी जागा आसा ज्या जाग्याचेर आमचे गोंयचे कितलेशे क्रांतीवीर जे शहीद झाले त्या अशा पवित्र जाग्याचेर आयज आमी सगळे गोंयकार उबे आसात. हो मुवमेंट स्टार्ट जालो कसो जालो जेन्ना पाळ्या गांवान इन सर्वे नंबर 42/1, 42/2, सर्वे नंबर 51, 53, 54, 55 या सर्वे नंबरान जेन्ना TCP डिपार्टमेंटान नोटिफिकेशन काढले कन्वर्जन करपाक तेन्ना आमचो सगळो गांव एक आबूज जालो. गांवचे भुरगे आबूज जाले. तसोच सांत अंद्रेचो आमदार तो आमच्या वांगडा रावलो. तेणी आमकां मार्गदर्शन केलें. तशेंच गेले 15 दीस जाले आमचे गांवचे भुरगे आपल्या गांवा खातीर झडटा. कितल्योश्यो मिटिंग्यो जाल्यो. कितलेशे आमचे लोक तसेच चिमला गांवचे लोक आमच्या गांवच्या मिटिंगेक सहभागी झाले. चिमला गांवचे लोक, करमळचे लोक आमच्या गांवच्या मिटिंगेक गेले. मशाल रॅली झाली आणि 20 तारखेक आम्ही TCP डिपार्टमेंटान गेले. कित्याक गेले? फक्त आमची मागणी असली जे सर्वे नंबर जे कन्वर्जना घातलेले आसा ते सर्वे नंबर स्क्रॅप करचे हीच आमची मागणी असली. आम्ही 20 तारखेक TCP डिपार्टमेंटात पावले. आमचे डिमांड जो असा आम्ही मांडलो आमदारान जे कॉन्सर्ट जी CTP आली
तिचे कडेन आमचे गांवकार तसेच आमदार आमचे सिडपी कडेन गेले, तिचे कडेन उलयले. आमचो जो गांवचो प्रश्न आसा तो आम्ही सिडपी कडेन मांडलो. परत परत कुडक्यांनी तुम्ही आमची जी जागा आसा ती कन्वर्जनाक घातलेली आसा. आणि जेन्ना जेन्ना हे नोटिफिकेशन काडटा तेन्ना आम्ही सिडपीक सांगले तुम्ही आमकां एक दीस सुद्धा आमच्या गांवकारांक आमच्या MLA तुम्ही एक दीस तरी इन्फॉर्म केला. ती सगळे ती वगीत रावली. तरी पण आमचो जो विषय आसा तो आम्ही तेंचे कडेन मांडलो. आमदारान तिका सांगले जे तुम्ही केला ते ताबडतोब एका दिसा भितर ते रिवोक जावंक जाय. जे तुम्ही केला ते एका दिसा भितर रिवोक जावंक जाय. तिने फायल रेडी केली. फुल फाईल रेडी करून ती सिग्नेचर करून सेक्रेटरीक धाडली. आमदारान सेक्रेटरीक फोन केलो. सेक्रेटरी कन्फर्म केले की तुवें सायन केली काय ना. आमदाराक तेणी थोड्या वेळान सांगले की आपण सायन केला, फायल फुडें वयतली मिनिस्टराक. टाइम जालो 5 का 5:30 वरां. आमदार सारखे न्हू 5-5:30 त्या सायन करून फुडें फायल गेली काय ना ती आमकां खबर ना. आमदाराकूय सारकी खबर नासली ती पावली काय ना ती. पूण आमचो एकूच डिमांड आसलो की आयच्या आयज ते जावपाक जाय. गोष्टी आसा अश्यो ज्यो सरकाराक जाय जाल्यार ताबडतोब जाता. आमच्या आमदारान तशें गांवच्या लोकांनी एकूच मागणी केल्ली. आमचोच गांव आसलो आणि प्लस सांद्रेचे जे सर्वे नंबर आसा ते घातलेले आसा ते हे कर म्हणून जाताले. त्या दिसा जाताले जे ऑफिसर आसा तांकां हाडून बसून ते आमचे कितें आहा ते सॉल्व करूंक जाताले. पूण ते जावंक ना. आमदारानूय डिमांड घातलो जो मेरेन आमकां लेखी मेळना, जे तुम्ही घातला ते स्क्रॅप करना, रिवोक जायना, तो मेरेन आम्ही हांगासरले उठपाचे ना. दुसरो दीस येयलो. दुसरो दीस येताच आमच्या एक ऑफिसर येयलो. तेणी सांगले अशी अशी ऑर्डर येयला तुमकां हांगासरले मूव जावचे. आमदारान तांकां विचारले कसली ऑर्डर येयला, कोणाची येयला, कोणा कडसून येयला, ऑर्डर दाखय. तेणी लेखी आमकां काय दिवना. लेखी काय सांगो दिवनाच. आमदारान ताका विचारले लेखी दी. ऑर्डर जी आसा ती आपण वाचता. कोणी ऑर्डर काढला ती ऑर्डर आपण वाचता. पूण तेणी दिवना. रोखडेच PSI जे पुलीस आहात सगळे ताका म्हटले ताका पयलीं विचारले तेंच्यांनी उठ. ताका सांगले उठ. सांगले जो पर्यंत ऑर्डर मेळना आपल्याक आपण ऑर्डर वाचिना तो मेरेन आपण आणि आमचे गांवचे लोक ते उठपाचे ना. तेंच्यांनी रोखडेच आमदारागेर हात घातलो, ताका उखललो आणि ड्रॅग करून रोडीत ताका सुकयलेलो. हे जावपाक जाय आसले सांगा. बरे भशेन जावंक जाय आसले पूण हे जावना. मागीर सगळे गांवचे लोकूय येयले. तशेंच फूल गोंयचे लोक येयले. आमदाराच्या सपोर्टान आमी उलयले. आमी भायर बसले. TCPच्या भायर बसले. मागीर सगळ्याचे डिसिजन जालें की आमी ह्या क्रांती मैदानाचेर येवन हांगा आमचे फुडले कितें आसा ते करपाचें जालें. आता हांव एकूच सरकाराक सांगूंक सोदता आमचो जो डिमांड आसा जो मेरेन फुलफील जायना, हे जे सर्वे नंबर आसा ते स्क्रॅप जायना, जो 39A सेक्शन तो स्क्रॅप जायना, तो मेरेन आमी पायेकार उगी रावचे ना. सगळे जे हांगा गोंयकार येयला ते उगी रावचे ना.
रावतले तेका लागून वेगवेगळे स्टेटमेंट येत आसा. हांव स्टेटमेंटार उलयना आनी जातले ते डिफरंट स्टेटमेंट येत लागतले. तरी पूण हांव सरकाराक सांगूंक सोदता, जे आमी डिमांड घातलेले आसा ते बेगीच्या बेगीन फुलफिल करपाक जाय. आणि जो मेरेन ते फुलफिल जायना तो मेरेन आम्ही सगळे पायगावची सातेरी देवी रवळनाथ देव धर्मदेव आम्ही ओगी बसना. आणि सगळे गोंयकार ते सुद्धा ओगी बसना. बसले आमचे आयज 500 पिड्ड्यार जाल्लेले आसा. परत आमकां टेन्शन आयज एक सर्वे नंबर येता कन्वर्जनाक, फाल्यां दुसरो येता. एक सर्वे नंबर येयलो काय आमकां 8 दीस 15 दीस म्हयनोभर तेच गुवान लावचें पडटा. हे आमकां जाय. दुसरे फावट दुसरो येता सेम फॉलो जाता. ते आमकां जाय. तेकाच लागून हांव डिमांड करता, म्हाजो डिमांड, हांव एज एक सरपंच ऑफ सिरगांव विलेज पंचायत आणि एसटी बांधव, तसेच आमच्या सगळे गोंयकार बसलेले आसा एसटी बांधव, तसेच आमच्या बाकीचे भंडारी समाज आसा आणि बाकीच्या समाजाचे लोक, हांव तेंचे कडेन आव्हान करता, जो मेरेन हो आमचो मुवमेंट सक्सेसफुल जायना तो मेरेन आम्ही सगळे एकठांय रावया आणि एकूच झूज दिवया आणि एकूच नारो लावया. सोडचे ना रे सोडचे ना, सोडचे ना रे सोडचे ना, सोडचे ना रे सोडचे ना. आणि हांव ह्या क्रांती मैदानाचेर उबो रावन आणि मुद्दम तुमकां सांगूंक सोदता, एक गोष्ट विसरलो हांव. आमचे ऑपोजिशन लिडर्स आसा, वेगवेगळ्या पार्टीचे आसा, वेगवेगळे गांवचे जे एक्टिविस्ट आसा, वेगवेगळे गांवचे लोक आसा, तशेंच मेन हांव सांगूंक सोदता पाया गांवचे आमचे भुरगे आसा. भुपेश सारको भुरगो, तुषार सारको भुरगो, श्याम, तशेंच आमच्याकडे आमचे पंचवी खूप दीस जाल्या आमच्याकडे काम करता, तसेच बाकीचे आमचे गावचे लोक, तसेच आमचो सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकार, तेका सांगपाचे म्हाका काय सांगूंक जायना. तेणी खूप काम केल्लें आसा, खूप झटलेलो आसा. तेका हांव मनाक आजासून, तशेंच आमच्या सातेरी देवीच्या नांवान तेका हांव खूप आयुश्य मागता, सगळ्या लोकां कडेन मागता, तेका मोठे दाव जावचो. आणि सातेरी देवी कडेन हांव प्रार्थना करता, देवी सातेरी आयज तुझे आमी भुरगे जमलेले आसा. आयज आमच्या गांवान पाया गांवान सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता, आयज देवीचो उत्सव आसा, आयज पालखी आसा. ह्या दिसा एक्चुअली आमी आमच्या गांवान आसूंक जाय आसले, देवीच्या पांया कडेन आसूंक जाय, पूण आयज आमी खंय आसा. आयज आमचो गांव सोडून आयज आमकां हांगा पणजे येवचें पडलें. सातेरी देवी देवी तुजे कडेन मागता, आयज देवी आयज
तुझो आज उत्सव, आज आम्ही तुझा उत्सव असताना आज आम्ही या जाग्याचेर आसा. पूण देवी तुजे कडेन आमचे एकूच मागणें आसा, आम्ही या जाग्याचेर आसा पूण तू आमच्या मनान आसा, आमच्या काळजान आसा. हेच आमकां पुरो, तू आमच्या वांगडा सदांच आसतली हे आमकां खबर आसा. इतले सांगून देवी तुजे कडेन मागता, जो आमचो गांवचो प्रश्न आसा देवी तू बेगीच्या बेगीन सुटावो कर आणि या आमच्या संकटासून तू आमकां मुक्त कर. सातेरी माता की, सातेरी माता की, सातेरी माता की. माझ्या काळजान एकूच देवीचे एक एक स्तुती करची अशी दिसता म्हाका. तुम्ही वांगडा म्हणटले? एकाच जोरान, एकाच नेटान, एकूच आवाज समज जाय. जय जयकार, जय जयकार, सातेरी देवीचो जय जयकार. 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 जय जयकार, जय जयकार, भरम्या देवाचो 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 जय जयकार. जय जयकार, जय जयकार, सातेरी देवीचो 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 जय जयकार. जय जयकार, जय जयकार, भवनाथाचा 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 जय जयकार. जय जयकार, जय जयकार, चिमलकणीचा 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 जय जयकार. जय जयकार, जय जयकार, सातेरी देवीचा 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 जय जयकार. सातेरी देवीचा जय जयकार. सातेरी माता की
हांव तुमकां सगळ्यांक पांय पडटा आनी 2 उतरां म्हागेली सांगता आनी म्हाजे पणजे गांवान महालक्ष्मी उलो मारता सातेरी उलो मारता श्री गणेशाय उलो मारता आयज 3 दीस जाले आमी त्या कारणाक भोंवता आमची वचना रावले आमी 3 दीस पयर 11 दिसा येयल्ले आमी 11 एक दीस जालो काल शेनवार जालो काल सकाळी आमचो लोक थोडो घरा गेलो थोडो आमी थंय रावली भुरगे बाग कितें करपाक खाण जेवण करपाक घरा गेले आनी आमी थोडोच लोक रावलो आमचो एमएलए येयलो आमच्या फुड्यान बसलो आनी थंय बसून तो आपले उतरां उलोवंक लागलो उतरां उलयतना हांव ते पुलीस येयले ताका कितें सांगूंक हांव ना तेजे वयलोटीन हांव बसलेलें आशिल्लें आमचो जल्मी बसलेलो आशिल्लो येयले आनी ताका तेणी हात घातलो जाल्यार त्याने जे सांगला बाबा आपणाक हात घालू नाका हांव 2 उतरां तुमकां सांगता एमएलएन सांगलें 2 उतरां सांगता तरी आयकोन तरी आपले घेया आयकोन घेया म्हटल्या पासून तेजे कांयच तरी वालोर केलो ना आनी तेजें आयकलें ना सपाटून ताका धरलो आनी उखललो आनी तिणें ताका इस्कादे कडेन हाडलो इस्कादेन तेगे पकडून सकलची केली पांयां वर्सां केले आनी ताका बरबरीत ओडून तिणें सकयल आनी तेज्या फाटल्यान म्हाजो तुषार गांवस हांव पुष्पावती गांवस म्हाजो घराचो चेडो तेजे फाटल्यान ताका तिणें ओडून हाडलो या करपाचें जर सांगा तुम्ही या करप तेणी कितें सांगलें तेणी आयकचें काय ना आयकचें पुलिसांनी मिनिस्टरान सांगलें एमएलए तो 7 आंद्रे जाले एमएलए हांव जाणटे मनीस उलयता म्हाका उलोवंक काय कळना आमी शिकोवन आमी बुरूत मनशां आमच्या गांवान आमच्या वांगडा त्या दोंगराक लागून झगडटा आनी तेजेर हात केला आमी कशी पळयतली म्हाका तुमी सांगा आयज आमच्या गांवां पाळ्या गांवान आमच्यो कितल्यो पिळग्यो मरोन गेल्यो आमच्या गांवान काण्णां बिण्णां चुन्नां कणेरां जांभळां आंबे पणस काजू आमच्या माय मावान आमकां ते सांबाळून दवरलेले आनी ते आमी काडून खावन आमी मडगांव बाजार ही चिमोलकारां मडगांवच्या बाजारान घेवन वयता आनी बोंडव्या सगळे घेवन कांडा चुन्नां आनी 4 पयशे एकठांय करून भुरगे बाग पोसात तशेंच आमी पाळयेकारां आनी हे आतां एमएलएन सगळे नाशाड करून उडयले आनी आमची भुरगीं बाबा काण्णां चुन्नां म्हणून आशेता एक कास पळोवंक आशेता एक निरो पिवपाक आशेता कितें करपाचें आमी आतां वचपाचें भुरगे बाबा घेवन सांगा तुमी आमकां आतां तुमी आमकां सांगा एमएलएन सांगता आमी खंयतली खंय आतां इल्लें आसा तेवून तुमी झाडां बेडां मारून काबार केली आनी आतां आमच्या भुरगे बाबान कितें खावपाचें घरां आहा ती तुमी आमचें मोडूंक सोदता घरा कडेन मशीन हाडटा फसोवन घालता भेंडे रोयताले आमी हांव म्हाज्या हाती पांयान येदे मागे हांव मनीस काडपी येदे मागे कुदळ घेवन काडटा अजून पासून काडटा तर हे एमएलएन दिश्टी पडना आनी ते भेंडे रोवन तवशी रोवन चिबळो रोवन शिमोलता सीएम तो एमएलए ताका दिश्टी पडना शिमोलकारां घोसाळी तवशी ओडोळी रोवन बाबडी पोट भरताली तेंच्यांनी नाशाल करून उडयले तेंचे आनी आमच्या पांयान आमी भेंडे रोवन पाळ्याक 1000 भर लोक आमी भेंडे रोयता नाशाल करून उडयले कोणाक खावपाचें आमी आतां सांगा हे आतां सीएमान आमी कोण तेच्या हात पांय खावपाचें कोणाक खावपाचें आमी कितें खावपाचें कशें पोट भरपाचें सांगा तेणी सांगचें सीएमान येवन आनी त्या राण्याच्या चेड्यान येवन सांगचें आपूण ही वाट आनी आमच्या एमएलए आमकां सपोर्ट दिता ओडून तुमी हाडटा कितें नुस्तें तें ओडून हाडटा तुमी ताका कितें म्हूण समजान ओडून हाडलें आमकां तुमी झपाटून उडयलें काडून ऑपरेशन केलें मनीस हांव तेच्या फाटल्यान भोंवता कित्याक आमच्या पोटाक भूक लागला तेच्या पोटाक भूक लागून तो आमच्या सपोर्टाक तो भोंवता आनी आयज काल तुमी ताका भरभरी ओडून हाडटा कितें म्हूण समजून आमी आसा ती कोण फुड्यान 4 बोडे बसून जावं पूण आमी मनशां दुकरां न्हू आमी अशें कितें ओडून हाडटा तुमी सांगलें बाबा आपूण 2 उतरां सांगता तुमकां आयकोन घे म्हणल्या पासून तिच्यांनी आयकलें ना पूण म्हाका दोगांक तिणी पुलिसांनी म्हाका कितें जालें तें हांव नाका तिणी म्हाका सगळें तिंका देव बरें करूं पुलिसांनी बायलां ती म्हाका व्हरून त्या हॉटेला खंय तरी दवरले आनी पिवंक बीन म्हाका तिंका देव बरें जावन मागता कित्याक म्हाका ताका पळयता की म्हाजो चेडो आसा ताका पळयता खडखड येयला आमकां आनी कोण ना सकाळ तिंचो आदार म्हाका तिंचो आदार म्हाजी सून म्हजे दोगां नातरां आनी आतां एक चेडो आसा तेवढे रावता आनी म्हाज्या पांयान सून येयला म्हाज्या दोगां नातरांक रावता कोणाचो आदार ना ते भेंड्या रोवन हांव पोट भरता अजून बाजून सगळो लोक सांगतलो आनी हे आतां येवन आमचे काबार केले कोणे खावपाचें आमचें कितें
कशी आम्ही पोट भरतली हांव कुदरा घेवन काम करता हांव पळय म्हाजे जेल पळय कसलो तो अजून करता आनी अजून येवन पळयचे आनी म्हाजी उदरां सोंपयता पूण मॅनेजर आत्या ना तो म्हाका व्हडलें चड म्हाका वायट दिसलें आनी आतां आमकां तेणी शेफान कितें करपाचें आनी कितें आतां आमकां वचपाचें दिवचें त्या शिवाय आमी हांगसरले हालचे ना कशी हालचे ना हालचे ना हे सायडीक जय श्री गणेश जय देवी सातेरी आज 3 दीस जाले आमची जाणटी ऑपरेशन जाल्ली हांव एक प्रेग्नेंट बायल माझी माय फूल फॅमिली आमचो गांवचो आख्खो लोक रातच्यो रावन दीस काडलेले आसा टीसीपीन आता म्हाका सांग सराक वयर सांगून झडझडीत तुमी पावंड्या वयल्यान हितून हाडले तिचे मान तोकली आपटली हांवें तेका कितें जाल्यार कोण जबाबदार तुषार तेकाय तुमी धरून हाडलो आमचो जोल्मी हॉस्पिटलालो काल येयला मेडिसिनाक लागून तो गेल्लो डायबिटी पेशंट डायबिटी लोक आसा दीस काडले रावन 80-90 वर्सांच्यो बायलो जाणट्यो अजय आलो तेकाय धरून तुम्ही जोडजोडीत काढले तेका दुखलून हाडून तुम्ही भायर काढले हाल्यात तिंगा तेले कोण जबाबदार हांव सीएमाक सराक विचारूंक सोदता आयज तुजी बाय तुजो बापूय तुजी आवय तुजी धूव अशी असली आणि तुका वय सांगून हे करून हाडलो तू कितें करता लागलो ओगी रावतलो ओगी आयज एक उतर मी अजून काही काढूंक ना हाल्यार कितें जाल्लें कोण जबाबदार हिंका विश्वजीत हे तुका तू म्हणटा न्हू तुजे 45,000 लोक आसा आमकां तुजे 70 लोकांक तेजे विशीं कांयच ना तो आमची गोंयकारांच्यान तुमची झगडी लावंक सोदता आनी कांयच न्हू तो 45,000 लोकांक जे सांगता पळय न्हू तो फक्त झगडी लावंक सोदता हांव म्हणटा तुका इतली कापोस्ताद आसा तू येवन दाखय ना तोय बसोन स्टेटमेंट दिना ही नवदुर्गाचें रूप आमकां गांवांत नवदुर्गाचें नांव दिल्लें आसा आमी नवदुर्गाची रूपां तुका आमी सांगता हे बारीक लोकांक तू त्रास करता न्हू तू येवन दाखय ना पयली आमी शेतान काम केल्ली लोक ही आमची जाणटी म्हाजी माय अजून शेतान काम करता दोंगरार काम करता तिंचे हात बेश्टे ना जी काकी पळय हातीच्यो दोंगरा काजू बेंडटा पळय न्हू ते कोयते आमच्या हातीन अजून आसा शेतान जे शेतान रोयता आसतना गुद्यो बीन अजून हातीन आसा तू येवन दाखय पयली ना बेडूक येता तो तुका बेंडटा तो पळय तू तुका शक्ती आसा मी तुका दाखयता कितें तें आमी दाखय बाय सुशेगाद हांव मागता आतां आमचे फातोड्डेचे आमदार विजयबाब सरदेसाय हांकां की तेणी आपले मत व्यक्त करचे सर हांगाय पळया ओके सांदांद्रेचो आमदार सांदांद्रेचो आमदार आमचो इश्ट बाब विरेश बोरकाराक काल जे भशेन पुलिसेन मॅन हँडल केला ताजेर म्हाका दिसता प्रमोद सावंताचो सरकार गोंयकारांक एक मेसेज दिवंक सोदता मेसेज अशी की एक निवडून आयिल्ल्या लोकप्रतिनिधीक तर आमी हे करूंक शकतात एक सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराक अशा
राजधानीत सकाळी दिसा जवळ्याक जर आमी खापावंक शकतात जाल्यार लोकांचे आनी कोत खंय आहा ही मेसेज आनी हाजो धिक्कार करपा खातीर हांव हांगा आयिल्लो आहा। म्हज्या पक्षाचे आनी रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचे तसे बरे संबंध ना, आमचे संबंध तसे बरे ना। इतले आसून पसून गोंयांत लोकशाय म्हणटी उरूंक जाय। गोंयांत सगळे गोंय पेटिल्ले आहा। मिराबाग म्हणटा थंय सावड्ड्या 400 कोटीचे स्कॅम चालू आहा। लोकांक नाका आशिल्लोच बंधारा बांदतात, थंय तोच इश्यू आहा, सगळो गांव पेटिल्लो आहा। पूण ते थंयच्या गांवच्या लोकांक एक मेसेज ते धाडूंक सोदतात की एक आमदाराक आमी हे करूंक शकता जाल्यार तुमच्यान कोत खंय आहा काय म्हणून सगळे गोंय पेटला। 39A चेर इनफ इज इनफ म्हणटा ते सेम उलयतात आनी आमी हांगा तेच उलयतात। नविदात काय ना, नविदात फक्त सरकारान एक लोकप्रतिनिधीचेर हात घाला आनी लोकांक भिवपाक एक नवी टॅक्नीक हाडल्या की सालाजार गेलो, आता प्रमोद सावंत आयलो, विवा पुर्तुगाल बी काय ना तातूंत। सालाजार हेच करतालो, जो कोण फुडें सरतालो ताका मोंतेर धडयतालो आनी हेच ते फ्रीडम फायटर म्हणटा हाचे वयल्यान तयार जाले। आज इश्यू असो आहा, आमची सॉलिडॅरिटी आहा की बाब विरेश बोरकाराक जे भशेन तांणी मॅन हँडल केला ताचेर ते पुलीस ऑफिसराचेर इमिजिएट एक्शन जावपाक जाय आनी जर एक्शन जायना जाल्यार गोंय बंद उडोवंक जाय। ना सस्पेन्शन म्हणटा तें पयलीं आसता आनी सस्पेन्शनाचेर इन्क्वायरी आसता, प्रोसेस आसा। पळय लोकांक जाय, आमी निवडून आयिल्ले लोकप्रतिनिधी, आमकां कायदो इल्लो खबर आहा, सो आमकां कायद्याचे भान दवरून उलोवचें पडटा। एक इन्क्वायरी जावंक जाय, ताजे पयलीं ताका सस्पेंड करूंक जाय आनी मागीर ताका टर्मिनेट करूंक जाय। इन्क्वायरी जावन ताजे पयलीं केलें जाल्यार तो कोर्टान वतलो आनी परतो येतलो। हाचे खातीर आमी ह्या लोकशाहीचे जी हत्या गोंयांत जाता ताच्या निशेधान आमी सॉलिडॅरिटी दिवपाक हांगा आयिल्ले आहा। हांव मातसो बेगीन इतल्या खातीर उलयलां कित्याक आमचो एक इश्ट महेश आंगलो म्हणून यंग भुरगो, म्हज्या मेयराचो भाव, तो मडगांवां हार्ट एटॅक घेवन मेला, ताचें आज मरण आहा आतां। सो म्हाका थंय वचपाक जाय म्हणून हांव बेगीन उलयल्लो आहा। नाजाल्यार पळय आमी इन एक्शन इन स्पिरीट तुमचे बरोबर आसा। पुलिसाचेर एक्शन जावंक जाय, विरेशान डिसिजन फास्ट चालोवप काय कितें करप हें ताचेर हांव ताजेर उलोवंक सोदना, कित्याक हो सरकार म्हणटा तो इनसेन्सिटीव सरकार। तांणी जे भशेन ताका उखलून धरलो जाल्यार तो फाल्यां हाजेर भूक हडतालाचेर तो जर फाल्यां मेलो जाल्यार पसून ताका पडचें ना। सो ताजेर ताणें बरे भशेन विचार करचें। ताका जर कितें भितरल्यान इन्फॉर्मेशन आहा की हें केलें जाल्यार 39A ते फाटल्यान घेतलें म्हणून जाल्यार फुडें वचप, ना जाल्यार हांव ह्या सरकाराक मातसो पसून भातयना। हो सरकार म्हणटलो एक आमदार कमी जालो जाल्यार बरें सुटलें म्हणून। हाजेर विचार करा। आज राग आसा म्हणून रागाच्या बानान अशी डिसिजनां घेवची न्ही, पूण एकवटान आमी हो जो लोकशाहीचो हत्या जाल्या ह्या लोकशाहीच्या हत्येच्या विरोधात आमी उबे रावपाची गरज आहा। आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस पसून विसरून आमी एक जावपाची गरज आहा। लोकशाही जिती उरपाक आनी गोंयांत गोंयकारांक जाय ते राज्य येवपाक आनी ताजे खातीर एकवट आमकां गरजेचो। म्हणजे दोन उतरां आयकले म्हणून देव बरें करूं। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, तुमकां सगळ्यांक एकदां परत देव बरें करूं म्हणटा। सराक लागून उतरात ना, वर्ड्सलेस म्हणटा पळय तशेंच अजयाक लागून, तुषार, श्याम बाबू आमचे जे सगळे आसा, एक लाख थँक्यू म्हणून गेलो जाल्यार सगळो दीस वयतलो। सो ताका लागून सगळ्यांक एकदम थँक्यू म्हणटा। हो जो 39A आसा जो डेथ जावन येयल्लो आसा न्हू, जाका लागून आमचो सर आयज 3 दीस जाले आमी सगळीं सरा वांगडा आसा। सर आमकां लागून सपोर्टाक येयल्लो आसा, सगळीं एकठांय जावन हो जो 39A आमच्याच गांवांत न्हू पूर्ण गोंयभर जसो स्क्रॅप जाता पळय तसो तेजेर आवाज जावंक जाय। आणि सेकंडली सांगचें म्हटल्यार सराक जे भशेन काल 2nd फ्लोरारसून ड्रॅग करून हाडला पळय न्हू, दिस वॉज नॉट करेक्ट।
आणि आम्ही हे एक्सेप्ट करून घेवची ना. वी वॉन्ट एन अपॉलॉजी फॉर दिस. तशेंच हे जे माझो एक सादो सिंपल क्वेश्चन आसा, जे तुम्ही गोंय खाला पळय न्हू, जशी माणुसकी खाला रे असो हाडपाचो ताका उखलून, हा? आनी सपोज ताका कितें जाल्लें, रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता आशिल्लो? हा, तेच रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता आसलो जो आयज आमकां लागून झसता. वी वॉन्ट एन मिनिस्टर लायक हिम and we are in support of you, sir. So thank you very much for always being with us. I'm actually wordless to describe him. Thank you very much. माझे माझे बॅग कित्याक दवरला तूं वाटेर? मातशी फाटी आई मातशी फाटी राव फाटी आई मातशी आली गणेश देवा मागता तुझे कडेन हात जोडून विनंती करू. आयज आमची आमचो देव म्हाका जाण. आई मायक तोंडाकडे दवर हांव जल्म्याची सून आमच्या जल्मी सांगता. आयज आमचे भुरगे आमी मातशी व्हड आसा, भुरगे आमचे ल्हान आसा. सांगता तुमकां गजाल, काणकोण साकून भार काडीत वाटे वयल्यान तेन्ना फेरी नासल्यो. आमच्या जाणट्यांनी म्हाका सांगून दवरला, हांवूच जाणटे आसा. तेन्ना फेरी नासल्यो, भायर काडून आमच्या चौकार आंगणांत रावलेले सगळे घेवन एक रात आमगेर रावलेले. आतां सगळे आमच्या घरान आसा. मागीर देवू आमकां कातेरीचे. पयलीं आमगेर सगळें जाता. कितें जातलें जाल्यार वाड्यान आमगेर पयलीं आमी दिवली घेवन थंय वयता पेटोवन सगळें कायदे करून. हे कायदे करचे खातीर देवान आमकां एक देव माणूस धाडलेलो. आयज तेजो शिमो खंय आसा शिरदोनच्यान ते पता सगळ्याक. आमी पुनो येयली कितें येयले चोरू मारता रातचो, तो आमकां खबर ना, आमच्या जल्म्यांक खबर आहा. या त्या जल्म्यान आयज त्यो शिमो खंय मारता ते दोंगर आमी उगी बसलेली. आतां त्या शिमाचेर तुमी पावले. आमकां आतां आमचे कायदे करूंक गावना देवाचे. सातेर आमची गांव माया, ते कायदे करूंक आमचे काय येयले आमकां जायना. आमी कितें करपाचें सांगा तुमी? आमी ते खंय करपाचें देवस्थान आमच्या दोंगराचेर करता ते थंयसर पावले तुमी दोंगर कापून. आमी कितें करपाचें सांगा. मान पान देवचारांक कोणाक कितें कसो दिवपाचो सांगात तुमी. उलया, खरें उलयता काय खोट उलयता ते. हो न्याय कशें करपाचें सांगात. दुसरी गोश्ट शिरदोना पद ते बांबोळे सुद्दां आमकां लागलेले आसा. ते सगळे तुमी कापून उडयले आनी लास्ट तुमी देवाच्या जाग्यार पावले. ते सगळें वयता आमचें. म्हातारेची खोमटी सगळें थंय आसा, ती सुद्दां तुमी पावले थंयसर सगलो लोक हजारभर भेंडे रोयताले. भुरगे आमचे कश्ट करताले स्वता आनी आतां विकताले आपणाच रस्त्याचेर बी पांयांतले भेंडे. आतां थंय सगळे तुमी कापून जागे नाशाडी केला त्या दोंगराचे. आमच्या भुरग्यांनी सर्विशो मेळना काय ना. कितें करपाचें तें सांगात तुमी. कसो संवसार करपाचो हो भुरग्यांनी आमच्या? फुडार आमच्या भुरग्यांचो कितें सांगा. गोंयभर जाप दिया म्हाका. फुडार आमच्या भुरग्यांचो कितें? आमी काडले कश्ट करून. आतां आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो ना. सगळे बांबोळे तुमी त्या भुरग्यांक दवरले हाडून. आतां आमी कितें करपाचें गोंयकारांनी सांग. गोंयकारांची सोडून आमच्या पायांतल्या भुरग्यांक कितें करपाचें? हो भुरगो पळय, हो भुरगो
हो भुरगो पयला आसतालो तुम्ही रस्त्याचे पेडे विकता त्या जाग्या वयले त्या जाग्यार नाशाडी केले आयज आमी कितें करपाचे आमच्या भुरग्यांनी कितें करपाचे नोकऱ्यो मेळना जायता कितें करपाचें सांगात सगळे भायले बोलला बाबा हॉस्पिटलान तुम्ही सगळे भायले बोलला आमच्या भुरग्यांनी कितें करपाचें गोंयकारांनी न्हू पायेकारांनी आमच्या आमदाराचे मनीस कितें करपाचें सांगा त्या चौकार आयज देव माणूस कसो आमचो आमदार येयलो आमकां साथ दिवपाक देवान धाडलो तेका महादेवान धाडलो तेका म्हाका जाणां आमच्या आनी आमी सांगता ते तो आयकतालो आमचेर चलता जाणा तांकां हांव मातशें भायर सरलेलें राती कडेन सगळीं रात आसले मातशें म्हाका गरज पडली म्हणून सकयल देंवलें हांव रातूय पळय राव सकयल देंवलें त्या पुलिसांक सांगलें कितें पळया बाबा हांव मल्लिकार्जून मनीस सातेरी माया गांव म्हाजी सोडात म्हाका भितर मातशें म्हाज्या फाटीं 4 जाणां आसलीं तांकां सोडिनाका तुमी म्हाका सोडा मातशें आमदाराक परतें जाप दिता हांव सकयल येयलें परतें जाप वयर वयता परतें जाप दिता म्हाका तुमी 4 जाण पुलीस ते कशे सोडपाक ना पळय चुकतात तुमी सोडात म्हाका भितर चुकतात तुमी अशें म्हणून हांवें तांकां सांगलें म्हाकाच सोडा तांकां नाका सोडून म्हाकाच सोडा म्हाका तर सोडलेलें हांव आमच्या आमदाराक हात घालूंक दिवची नासलें पूण म्हाका तेंच्यांनी सोडूंक ना आमच्या आमदाराक हांव हात घालूंक दिवची नासलें तरी ताका खूब मारतले आसले आनी आमी आमचे बायलेन दुसरे दवरले आतां उलयताले तेजे माय म्हातारेन दवरलो ताका सांबाळून कितले सकयल तर पळय ताका आपली हाडटा तुमी ही तोकली ताची पावड्याक आपटला मार बसला ताका खूब हो न्याय खंयचो सांगात तुमी म्हाका हो न्याय दिया आनी त्या 4 पुलिसांक तुमी सस्पेंड उडयल्या एकल्याक न्हू तेज्या पळय हातीक धरला जो आमी आपटून हाडला ताका तुमी म्हाज्यान पळोवंक जायना जालें म्हाज्या पांया कडेन उडयलो हाडून हो न्याय कसलो तो सांगात तुमी तेजेर हात घातलो दुसरो ह्या भुरग्याक ओडून हाडलो तेंच्यांनी दुसरो तुज्या तेका ओडून हाडलो फडफडटा बावडे म्हाका पळोवंक जायना जालें सकयल येयल्ल्या सोबत रातभर काडले आमी थंयसर हो न्याय कसलो सरकारान दिला हो न्याय कसलो सरकार करूंक बसला सांग गोंय काबार करपाचें म्हाज्या फाटल्यान मागीर जल्मी आमचो उबो आसलो हो न्याय करा तुमी आनी तांकां चालू सावकाश मातशें सायड कर मातशें हें सोसून हांगा फादर आल्बन येयल्लो आसा फादरा कडेन रिक्वेस्ट करता तेणी फुडें येवचो कितें करता येयलो इवरे येयलो अबो येयलो ते सायडीक हांगासर आमचे मानाचे सभार आमचे परिचय भितर काडलेले हांगासर आसलेल्यांक म्हजो नांव मान गिरीश
तुझ्या वांगडा आमचे जायते जाणां आशिल्ले हांगासर म्हज्या करीत नोमान तुमकां लागता हांव हांगासर आयला जाल्यार फकत गोंयकाराच्या नात्यान हांव हांगा आयला ह्या वेळार म्हाका कोणेंच फादर म्हणून ह्या नात्यान आसा म्हणून जजमेंट करचो न्हू कित्याक म्हाका दिसता हांव पयलो पाद्री जावच्या आदी हांव पयलो गोंयकार आनी आमी जेन्ना गोंयकार म्हणटात तेन्ना आमी जाती कातीचे धर्माचे आनी हाचे कांय पळोवंक ना फकत मुद्दे पळयल्यात इश्यूज पळयल्यात आनी हाका लागून ह्या इश्यूआ लागो खातीर हांव आनी म्हजे बरोबर फादर विक्टरूय आयिल्लो आहा थंयसर म्हणटच आमी चिंतले मिस जातूच या म्हणून त्या खातीर आमी हांगासर हाजीर आसात आनी देखून हे आज एक वेगळ्याच तरेचे भावना जिवीत जातात जेन्ना आमची गोंयची भूंय जेन्ना रडटा आनी हांव जायते फावटी बोबाट मारीत आयला आमचें गोंय खंय पावलां आनी आमचें गोंय कितें तें आनी असो परिणाम दिश्टी पडटा जायते फावटी हांव सांगतालो आनी हांव म्हणटालो जेन्ना गोंय जरी तर जेन्ना रडटा तेन्ना आमचें काळीज जरी तर रडना जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गोंयकाराचें काळीज ना आनी त्या जरी तर आमी जरी तर हांगासर गोंयची भूंय जेन्ना रडटा जेन्ना आमकांय जरी तर काळजाक दूख जाता तेन्ना म्हाका दिसता आमचें गोंयकारपण हांगासर दिश्टी पडटा जें कितें घडलां ते विशीं हांव चडशें उलोवंक सोदिना कित्याक मनीसपण न्हू तें जे भाशेन आमच्या जायत्या जाणांनी सांगलां तेन्ना देर वर बेटर वेज टू रिजॉल्व द इश्यूज आनी करूंक जातालें तें पूण आज आमचे म्हाका दिसता हे दोशेर पावलेले आसा people have forgotten that they are chosen to serve, they think they are chosen to rule. तांकां दिसता ती विचून काडलात तांकां फकत राज चलोवप आनी आमच्या आज नियाळांत आमी तें पळयलां दॅट इज वॉज द सेकंड टेम्पटेशन आज आमी जेजूच्या 3 टेम्पटेशनाचेर नियाळ केला आनी सेकंड टेम्पटेशन वॉज जेन्ना जेजू म्हणटा जरी तर तूं जर म्हाका पांयां पडशी जाल्यार हें सगळें आसा तें हांव तें तुका दितलो आज म्हाका दिसता हाच्या दोळ्या मुखार तसलेंच कितें दिश्टी पडलेलें आसा देखून दे वॉन्ट टू रूल वीथ डॉमिनन्स आनी देखून तांचे एरोगन्स पळय आज आसा न्हू म्हज्या लागीं इतली शक्ती आसा म्हजो इतलें जातलें हाच्यान इतलें आडो येता पण आमचो गोंयचो लोक बाबडो पळय तातूंतलूच बुडलेलो आसा आनी रडटा ते पासत हांव समजता आमचे दोळे उगडटले म्हणून हातूंतल्यान तरीच हातूंतल्यान तरीच हांव समजता ती आमचे गोंयकार म्हणटात ते मातशे जागे जातले अशें आनी हे फुडले इलेक्शन येता तेन्ना दाखोवपाची गरज आसा हांगासर आयले आसले बसले आनी ताड्यो मारले कित्याक तांकां तें घमंड आयलें आसा तांकां दिसता तांकां हालयतलो कोण ना तांकां दिसता ते जाग्यार ते आसात न्हू ते मोरो पर्यंत दिसता तांकां तांचे कोदेल्यो ते सारके फेविकॉलान चिटकून लागलेले आसात म्हणटच आमी म्हाका दिसता दाखोवपाक जाय की ते हालोवंक शकतात म्हणून आनी म्हाका दिसता तातूंतल्यान इल्लेशें आमची गोंयकारांची शक्ती आनी गोंयकाराचें बोड जाती काती भायर धर्मा हाते भायर दिश्टी पडपाक जाय त्या पासत म्हजो सगळो भूंय खातीर तातूंत सहकार आसा मागता की हो प्रश्न सुटावो जावचो असो म्हणून आनी आमी आसात आमची भावना तुमचे बरोबर आसात आमची भावना तुमच्या जमनी कडेन आसात जाणे तुम्ही पोट बोल्ला भेंडे रोवन हांव बांबोली होली क्रॉस श्रायनान थंयसर आसलेलो 5 वर्सां आनी थंयसर हांवें पळयलां आमचो लोक कसो माती रोवन भेंडे रोवन आमी पोटां भरतात तें आयकलां न्हू पूण हेंकां समजचें ना कित्याक तांचे मेजार येतात तेका म्हाका दिसता तांकां उपकार पासून आहा जाल्यार रावं नाका बाबा हे जमनींतल्यान येतात तेच ना कितें का ताचे विशीं तांचें मन कितें जावं नाका पूण मुखार व्हरोया कितें बरें आसा तें गोंयचे खातीर करुया गोंय राखुया प्लीज लेट अस प्रोटेक्ट आवर गोवा उरला इल्लें गोंय आहा इल्लें गोंय आहा सगळें आहा तें गोंय मातशें आसा तितलें इल्लें बरेंपण सांबाळुया आनी आमी सगळे सांगातान वावरुया ओके थँक्यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू हांव मागता आतां आमच्या आल्दोनेचे MLA ॲडवोकेट कार्लोस सर हांच्यांनी काल सकाळी हांवें विरेश बोरकाराक कॉल केल्लो आनी कित्याक पासत म्हाका खबर नाशिल्ली हें कितें घडटलें म्हूण आनी तेणें कॉल घेयलो ना मागीर हांवें पळयलां व्हिडियोचेर कितें चलता म्हाका रोखडें कळ्ळें हें चलत तें सामकें न्ही म्हूण हांव विरेश बोरकारा इलेक्शन आमी इलेक्शन झगडचनी पयलीं हांव ताका कितले वर्सां वळखता
बरो भुरगो म्हूण तो म्हजो फ्रेंड आशिल्लो आनी बरो भुरगो म्हूण हांव ताका सदां सपोर्ट करतालो. काल कितें जालें तें एक सर्टिफिकेट म्हूण मनान दवरूंक जाय. एक आमदारान कसली चूक आशिल्ली तेजी, तो लोकां पासत झगडपाक गेलो. तेगे पर्सनल डेव्हलपमेंट कांय नाशिल्लें थिंगा. तुमी तेज वांगडा गेल्ले थिंगा, तेका ऑर्डर नाशिल्ली बायसोर म्हूण पुलिसीन तेका धरून जोरोवन हाडलो आनी ते स्टेअरकेसाचे, बेश्टे जमनीचे न्ही, स्टेअरकेसाचे. होय, आयज आयक हांव सांगता जो हांव कितें म्हणटा ते तुका आनी म्हाका जालो जाल्यार तूं नेणा आमकां कितें आमगे आडाम सगळे मोडपाचे. तो घोटा देखून तेका कांय जाल ना आनी भितरल्यान मागीर चोया कितें जालें तें म्हूण आमकां इतले दुखले की हांव चिंतलो हांव येता तेका सपोर्ट दिवपाक. कित्याक आयज आमदाराक एश कोन्न करतात जाल्यार बारीक बारीक मनशां तुमी जाणात कितें करतात ते गांवांत. आयज आमकां आमी पळयतात की आमकां डेव्हलपमेंट म्हूण येता म्हूण आमी गांवकार आहात ते गोंयकार, आमगे घर आहात कितले वर्साचे, आमकां उदो ना. तांकां 24/7 उदो मेळटा. हे भायले येतात आनी आम शिकयतात कितको गोंय चलोवपाक. आमगे भाटां खातात आनी आमकां भायर काडटात. देखून आमचे आतां हे पुलिसीन कितें केलें तें हांवें काल म्हूण सांगला पासून हांवें व्हिडिओ सामके पळयले ना. म्हूण खंयचो पुलीस कॉन्स्टेबल ऑफिसर कोणू आहा जाल्यार थिंगा तेका सोंपतो आमगे एक डिमांड आसतलो, पयलो सस्पेंड कर म्हूण तेका. कायद्यांनी एक्शन घेवपाचें, फुडें घेवपाचें. कित्याक सस्पेन्शन कित्याक नाल्यार त्या पोझिशन आहा जाल्यार ते इन्फ्लुअन्स करतले, डॉक्युमेंट चेंज करतले. देखून सस्पेन्शन पयली गरजेची. असेंब्ली समन जाल्यार आनी तूं जाणा 6 तारखेर आमची असेंब्ली सेशन आसा. आमी ते पासून थिंगा काडले म्हूण असेंब्ली सेशन काडले तेन्ना कायद्यांनी स्पिकराचे परमिशन घेवन करपाचें. केलें ना तें. हे आतां आमी म्हणटात पुर्तुगेजाचे लेगेसी काबार करपाचे म्हूण कितें चलता आयज गोंयांत. आज येता ते गोंय काबार करूंक सोदतात. आमगे लोकांक भंय घालून चिपोवंक सोदतात. आमी सगळे गोंयकार म्हूण उठपा जाय, रस्त्यार येवपा जाय आनी दाखोवपा जाय की आमचे एकवट आसा, आमचे आमी सांबाळटले आनी झगडटले म्हूण. सगळे तुमी एकठांय रावात, गोंय साल्वार जातलें. आनी हांव गिरीश बाबा बरोबर सद्दां आसतलो. कसलो आदार लागतो तेका जाय तो हांव तेज वांगडा फकत कोर्टान न्ही भायर पासून कितें जाय जाल्यार हांव सद्दां तेज वांगडा आसतलो. आनी तेज पासत आनी तेज पासत तेगे कितें आहा तें मनान आमी पासून आमचे मनान घालून लोकांक एकवट धरून आमी फुडें या, गोंय साल्वार करया. देव बरें करूं. सातेरे देवकी नमन करून, श्री गणेशाक वंदन करून, तशेंच माझ्या रवळनाथ बर्म्याक नमन करून हांव तुमकां 2 उतरां सांगता. म्हजी हांव आमचो स्ट्रायक आसा त्या दिसा हांव नासलोलो. हांव वखद हाडून गेल्लो दुसऱ्या गांवांत, महाराष्ट्राक गेल्लो. आतां काल येयलो तो संतोष हांव हेका जॉयंट जालो स्ट्रायकाक. म्हणटकीच तेन्ना पळय जाल्यार तो आमचो MLA उलयतालो आमी तेज्या वांगडा बसलेले सगळे उलोवन तितक्यान एकटो येयलो आनी म्हणून लागलो तुमकां भायर वचपाची ऑर्डर आसा. सरान विचारलें कितें ऑर्डर आसा जाल्यार ते आमकां दाखय. पूण तो दाखयना आलो. तो कोण तरी तो व्हडलो इन्स्पेक्टर येयलो आनी ताका धरलो आनी उखलिलो आनी व्हरोंक लागले. तेज्या फाटल्यान हांवूय गेलो, तो तुषार गेलो, तो आमचो अजय गेलो, सगळे आमी सगळे गेले. तितक्यान ताका वडूच व्हरता. ते तसोच अजयाक ओडलो, तसोच आमचे तुषाराक ओडलो, तसोच हांव तेज्या फाटल्यान वयतालो. तितल्यान म्हाज्या गळ्याक घातलो हात आनी म्हाकाय उडयलो आनी उडयता तांकां. आनी इतकें जाल्या उपरांत आमी हांगा सकयल येयल्या उपरांत मागीर आमी ते पुलिसांक विचारूंक लागले. हे विचारताले आमचे
तुम्ही अशें कशें केलें पूण ते सगळे ओग्गी रावले. ते जाले आनी आमी हांगा येयले. आतां आमी येयले हो तुमच्या सगळ्या लोकांचो आख्या गोंयकारांचो हो एकवट पळोवन म्हाका एकदम बरें दिसलें. आनी असोच तुमी आमकां सगळ्यांक सपोर्ट दिवचो आनी आमचे 39A झोन आसा तो तुमी सगळ्यांनी एकठांय रावन आमकां सपोर्ट दिवन बरे भाशेन तो आमचो स्टेप करचो. आनी इतकें सांगता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. राव सर. सातेरे माये आमचेर संकट येला ते दूर केर गे देवी माझे. ते सातेरे माये आमचेर संकट येला